A tragic incident occurred at Drinking Shade of the Raikar wine store in Sangem, wherein a man identified as Harish Kumar Bin from UP was found dead inside the drinking shade of the shop on Thursday morning. The deceased was reportedly intoxicated. Sangem police were present at the spot to investigate the matter. Soon medical team arrived, and the body was taken for a checkup. The store is directly opposite a primary school also adjacent to the excise department. A urinal constructed on municipal council land nearby remains unused and ignored. Until now no action has been taken. This reflects a complete failure of local governance, excise monitoring, and civic responsibility. हांव आसा सांग्यार आनी हांव ज्या जाग्यार उबो आसा तुमी हेका सांग्यावेलो अड्डो म्हणपाक कांय हरकत ना कारण हेच अड्ड्याक आयज एक युवकाची जो युपीचो आसलेलो तेजी आयज कूड सांपडलेली आसा आनी हेते तुमी ब्लॉक पळयता हे ब्लॉकांक तो सोरो पिवन पडून आसलेलो. आतां हांगा सोरो पिवन पडलो सगळ्याच्या मनाक प्रश्न येतलेच की हांगा सो पडलो काय म्हणून. पळयात हे सायडीच्यान हे सगळे होलसेल आसात आनी हांगा हे मदीं मदीं जे गॅप केल्या हे सगळे पिवपाक बसपाक लागून गॅप केले. आतां होलसेल आसा जाल्यार हांगा सोरो भायर पिता कशे लोक. आतां हांगा पळयात फाटल्याच्यान म्हाज्या म्युनिसिपालिटी बिल्डींग आसा आनी हे म्युनिसिपालिटी बिल्डींगेक पळयात अशी हे सोंपे हांगा बसपा खातीर केल्ले हे सगळे बसपाक. हांगा सगळे हे जे सोरो पिवपी आसा हांगा बसतात आनी सोरो पितात आनी उलटी करतात. तशेंच पळयात हो म्युनिसिपालिटीचो दुरीग आसा आनी हे दुर्गाकूच तेंकोन पळयात तो कशें मुत्ता. आतां कोण आजुनी पर्यंत मुत्ता पळय पळयात अशें येवन हे सगळे घाण पसरलेले आसा. आतां हे जे बांदलेले आहा हे स्ट्रक्चर हे सगळे रस्त्यार आसा आनी रस्त्यार एनक्रोच केल्लें आसा हे स्ट्रक्चर. आनी हे रायकर जो होलसेल आसा स्टोर आसा तर हे सगळे हांगा हे सगळे सोरो जो आसा हे सगळे थंयच्यान घेतात आनी हांगा पिवपाक बसतात. हांगा पळयात ही सगळीं शॉपां आसात आनी सगळे पळय बाटली बी सगळ्यो पडलेल्यो आसात. हांगा सोऱ्याच्यो बाटल्यो तश्योच हे पळयात सगळे ग्लास हांगाच जातात. आतां पळयात हो जो होलसेल आसा हो होलसेलाच्या ऑपोजीट शाळा आसा आनी तशेंच पळयात हांगच्यान दिसता जे एक्सायज डिपार्टमेंट आसा हांगावयले तें आसा हांगा तरी सुद्दां हांगा कसलीच कारवाई करना कोण. इवन पोलीस स्टेशन आसा हांगा कोण कारवाई करना आनी सगळे हांगा सामके ओपनली चालू आसा. सगळे बेबदी येता हांगा उलटी करता हांगा कचरो करता. आतां पळयात सायडीच्यान सगळे कचरोच केल्लो आसा. हांगा हेल्थाची सुद्दां कोणाक पडोवन गेल ना. पळयात सगळी घाण करून दवरले आसा आनी हे सगळे स्कुलाचे जी शाळा आसा प्रायमरी शाळा आसा तेजे ऑपोजीट चालू आसा आनी तशें एक्सायज डिपार्टमेंटाच्या सायडीन चालू आसा तरी सुद्दां कोण एक्शन घेनात. आतां सद्याक हे जी कूड आसा ही 108 येवन ती येयल्ली आसा आनी तशेंच जे सांग्यावयले पोलीस आसा तेणी येवन हांगा ती बॉडी आसा ही तांकां हँडओवर केल्ली आसा 108क आनी हेजी फुडली जी तपास आसा हे करतात. सो असले सगळे जे ओपनली धंदे जे चालू आसा ते खंय तरी बंद करपाची गरज आसा. म्युनिसिपालिटीन खंय तरी असले हे चलता इलिगलिटीज तेजेर खंय तरी एक्शन घेवपाची गरज आसा. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर. Like, subscribe and get notified.